सर येवकार तुमकां स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर तेजी जयंती कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? आयज मरे आमी गोंयांत भाग्य विधाते गणले जाणारे आमचे स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकर 1961 नंतर पयले मुख्यमंत्री जाल्ले ते. त्या वेळार मरे तेणी कसली सोयी सुविधा न भोगता 3 मंत्र्यांक घेवन राज्य सरकार चलयल्लें वालोर तेका. आयज खरें म्हणल्यार मंत्र्यांनी तेचो बोध घेवचो. आयज जे मंत्री गाडयो घेवन भोंवता लवाजो व्हडलो, ज्या वेळार मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर गोंयचे जाल्ले त्या वेळार खरें म्हणजे काहीच सोयी सुविधा गोंयांत नासल्यो, तरी सुद्दां हे तेणी भांगरा सारके गोंयांचे वयर काडले. प्रत्येक घरांचो बहुजन समाजाचो भुरगो शिकपाक जाय म्हणून गांव तिथे शाळा आनी शिकेल तो टिकेल हे तेणी हे घेवन फुडें गेलो तो. आयची परिस्थिती पळयल्यार बरें भाऊसाहेबाचें स्वप्न खंय तरी भंग जाता कशें दिसता. येणाऱ्या काळांत हें गोंय खंय वयतलें हो एक सगळ्यांत मोठो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकरान मूळ मुणकारा खातीर जो कायदो हाडलो तो प्रत्येक गोरगरीब आयज स्वताच्या हक्काचें घर आपल्या जमीन बांदून रावल्लो आसा. स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकराचें योगदान शिक्षणा बद्दल आसा न्हू, तो खंयचोच मुख्यमंत्री रिप्लेस करूं शकना. भाग्य विधाता ही पदवी फक्त भाऊसाहेब बांदोडकरूच गावूंक शकता, तेच्या नंतर कोणाूच गावूंक शकना. 1961 साली ज्या वेळार भाऊसाहेब बांदोडकर गोंय आपल्या हातीन घेतलेले एज अ मुख्यमंत्री म्हणून, त्याच्या नंतर जी आमची अधोगती सुरू जाली म्हणजे भाऊसाहेब हयात ना आता, पण म्हणतात सध्या राजकारण गोंयांत चल्लेलें आसा. देवळांचो म्हूण, शिक्षणाचो म्हूण, खाणीचो म्हूण, पर्यटनाचो म्हूण, आमचे दोंगर म्हूण, शेअर म्हूण, शेतां भातां अशी नासूच चलिल्ली आसा. इतकें वायट दिसता. तरी सुद्दां हांव एक मेसेज दितां, आयज गोंयच्या भाग्य विधाते आमचे स्वर्गीय भाऊसाहेब बांदोडकराची जयंती त्या निमतान तरी हांकां सद्याच्या मंत्र्यांक सद्बुद्धी दिवची आनी गोंयच्या बद्दल बरो विचार करचो आनी जे वेळान आमचे गोंयचे भुरगे जनता ही कायमची सुखी आसची. देव बरें करूं.